आज आम्ही पेपरार असे वाचले की दुपट्टा किलर महानंदा पळय आसा तो आतां सुप्रीम कोर्टान वयता की आपल्याक जेलींतलो रिहा करचो. आमचो एक प्रश्न आसा, ताका तो सुप्रीम कोर्टान गेलो जाल्यार आमकां कांय हें ना, पण सरकारान तेजेर खरें म्हणलें जाल्यार बरी पाबंदी घालपाक तेज्या लेटराचे म्हणजे तेजे जे तेणें कोर्टान चार्जशीट ताणें आपलो हें केला फायल केल्या पळय तेणें आपल्याक रिहा करचें म्हणून तेज्या हितून बरें स्ट्रॉंग तेंच्यांनी आन्सर करपाक जाय. कित्याक की एक विक्टीम जाका लागून आज एक दुपट्टा किलर सापडलेलो आसा 2009 ताका अरेस्ट केलो. तो केन्नाच्या 94 पासून तो 1994 पासून का 1997 पासून तो चेडवांक मारीत आसलेलो आनी 2009 ते कळयलें आसा. म्हणजे अशें गोंयान तो कितली चेडवां मारतलो आसलो आनीकूय बी. आनी असल्या मनशाक खरें म्हणजे जाल्यार बेल जर मेळटा जायत जाल्यार व्हेरी हें सामकें सिन्सियर म्हणजे सिरियस मॅटर हें सिरियस मॅटर आहा. आनी जी विक्टीम आसा तिका धोका आसा आनी आमकां खरें म्हणजे जाल्यार पळय कितें आसा, जायत्या लोकांनी ताका विटनेस दिल्ले आसा. ते विटनेसाक भंय आसा की तो वचून तांकां कितें करूंक शकता, फाल्यां तो बेल जालेल्या. सरकारान स्ट्रॉंग तेजेर आन्सर करपाक जाय, नाजाल्यार कितें फायदो आसा. परत तो भायर सरतलो आनी अशें क्रायम करीत रावतलो. आतां न्ही ताका जेलीन रावन तुमकां सांगलें न्हू थंयसर कोलवा जेलीन तो मास्टर मायंड जाला आसतलो. कित्याक थंयसर जायत्या भशेचे क्रायमाचे लोक थंयसर येतात आनी हेका लागून ते एक दुसऱ्याचे उलोवन आनी कांय तांकां काम कांय आसना, एक दुसऱ्याचे उलोवन भाशण करून ते बरे ट्रेन जाल्ले आसता. आनी हेकाच लागून तो सुप्रीम कोर्टान गेला जाल्यार सरकारानूय त्याच प्रमाणे ताका आन्सर दिवप चड गरजेचें आसा. आमचें हें मागणें आसा. कित्याक आज तो दुपट्टा क्लियर म्हणून अख्ख्या हिंदुस्थानान तो फामाद, तो भायल्या देशान सुद्दां तेजे पिक्चर काडलेले आसा की अशें करून क्रायम पेट्रोलान तेजे कितें ते बारीक बारीक तेजे हे दाखयताले प्रोग्राम दाखयताले, हय सिरियली दाखयताले, असले सगळे करताले. म्हणजे तो खरेंच कितें तरी ताणें सिरियल केला म्हणून तो सिरियल किलर म्हणून ताका महानंदा नांव पडलेलो. दुपट्टा किलर कित्याक म्हटलो, ताणें प्रत्येक विक्टिमाक ताणें दुपट्टानूच मारला आनी असो म्हणून आतां भायर येवपाक सोदता. म्हणजे कारण कितें. आनी आमी सरकाराक हेज्या पयलीं सांगलेलें की तेजो फोटो दाखया म्हणून. तो आतां जेलीन कसो आहा आनी तो पयलीं जेलीन कसो आसलेलो, फोटो दाखया म्हटल्यार आज पर्यंत तेजो फोटो तेंच्यांनी व्हायरल करूंक ना. कित्याक करिना, लोकांक कित्याक दाखोवंक सोदिना, अशें सरकाराचें कितें तेतून हें आसा म्हणून तेजो फोटो दाखोवंक सोदिना. लोकांक कळपाक जाय हो तो मनीस आहा आतां तो चेंज जाला म्हणून. कित्याक ते पयलींचो फेस तेजो आतां पयलींचो फेशी भशेन तो ना आतां. म्हणटकूच जाय जेन्ना तो ओल्ड गोवा येयल्लो तेन्ना हांवें PIक सांगलेलें अरे तेजो फोटो बिटो लाय मरे आनी पेपरार बी वायरल कर मरे. आं ते कळ्ळे शिवाय कशें जातलें, लोकांक कशें कळटलें होच तो म्हणून. आनी परत तेणें तीच नाटकां केली जाल्यार म्हणून फुडें क्रायम जर जावपाक नाका. आमचे रिक्वेस्ट आहा सरकाराचे जे आदोगाद आहा तेंच्यांनी स्ट्रॉंग ऑब्जेक्शन ताका घालपाचें, जेणे करून सुप्रीम कोर्टान ताका भायर मारपाक जाय. की असले बायलांक मारपी जे कोण आसा क्रिमिनल तांकां खरें म्हणल्यार भितरूच दवरपाक जाय, भायर सरोन न्हू. तो सायको कसो सायकोच आहा तो, सायको आसा आनी ताका जाय ते ताका ते एक पळय कितें आसा न्ही, एकदां कितें खाल्लें न्ही ताका गोड लागोंक लागलें न्हू, परत परत त्या वस्तू खंय आसा ना थंय सोदून काडून ती वस्तू खातात कशें, तशाच रितीन तें आसा. म्हणून तेणें एकदां मारलें ताका पचलें, दोनदां मारलें पचलें, इतलें करून तो 16 करूंक पावलो. ताका पचत गेलें म्हणूनच तर ताका तेणें इतलें केलें खून न्हू. आनी आतां तो ब्लेम करता. लास्ट टायमार आमकां कोणें तरी सांगलें की ताका तो म्हणटा की आपल्याक हें पुलिसांनी हे केशी घातल्या म्हणून पुलीस बेकार आसा, पुलीस तेंचेर केस घालपाक. आं पुलीस बेकार आसा. मागीर ती विक्टिमान कंप्लेंट दिल्या म्हणून पुलिसांनी केली, FIR पंचनामा केले, आमी भोंवली, लोकांनी सगळ्यांनी हें केलें, लोकांनी घर जळयलें ते पुलिसांनी सांगलें तांकां. असलें कांय नासता. हे सगळें खरें म्हणून जाल्यार तो आतां कितें आसा भितूर रावन ताका ती बऱ्यो बऱ्यो आयडिया मेळ्ळा. तुमकां हांवें लास्ट टायमार सांगलां की जेल म्हणजे एक मास्टर मायंड जावपाक एक ट्रेनिंग सेंटर कशें. कित्याक थंय पळय येता ते सगळ्या वटेचे क्रायम, वेगवेगळ्या भाशेचे क्रायम पळय आसा थंयसर लोक येतात आनी एक दुसऱ्याच्या आर्ग्युमेंटाचे उपरांत तांकां कळटा कितें करूंक जाय आनी कितें करपाक नाका म्हणून. हेज्या कायदो एक येता तेज्या फुडले ते लोक काम करून मोकळे जाता. असले जाता. भायर सरल्या उपरांत म्हाका दिसना तो ओगीच शांत बसतलो म्हणून. मॅडम म्हाका एक सांगा, 14 वर्ष जाता ताका एक सेंटेन्स आसता
तेची कंप्लीट जाली न्ही तर तूं कित्याक ना आजीवन कारावास. त्याच्याकडे 2 मर्डराची त्याच्यावरती सिद्ध जाला त्याची जी सजा ती कंप्लीट झाली त्याची आता. अरे आजीवन कारावास म्हणटात. आजीवन कारावास म्हणजे मरसर त्याने थंय रावंक जाय आनी त्याने भायर येवन तो बरो रावतलो. कोण गॅरंटी घेता? कोण गॅरंटी घेता? आमचे चीफ मिनिस्टर घेतले गॅरंटी? ते आदोगाद जे लोक ताका बेल दिता ते लोक गॅरंटी घेतले? ते लोक आपल्या घरा कडेन व्हरोन दवरतले? ना. चेडवांक हांगासर त्रास जातले. हेच्या पयलीं इतले ताणें केल्ले तेन्ना काय कोण येवंक ना? आं लोक ताका विटनेस दिवपाक, ज्या चेडवांचो हें जाला मर्डर जाला तेंची फॅमिली सुद्दां भायर सरोंक नासली. म्हणजे इतली ताका लोक भियेल्ले, इतले लोक ताका भियेल्ले आनी हेकाच लागून तो कितें करीत म्हणून सांगूंक जायना. भिरांत आसा लोकांक भिरांत आसा. इवन फुडें आनीक चेडवां कोण आसा तांकांय भिरांत. कितें गॅरंटी तेजी? तो कितेंय करूंक शकता. तर तुमची आता डिमांड कितें? आमचो डिमांड आसा ताका स्ट्रॉंग ऑब्जेक्शन घालपाचें सुप्रीम कोर्टान सरकारान आनी ताका भायर सोडपाक नाका. कित्याक फुडल्या कोण विक्टीम, जी विक्टीम जेणे कंप्लेन केल्या, जे विटनेस तेंच्यांनी ताका स्टेटमेंट दिला तांकां सगळ्यांक धोका आसा आनी हेका लागून हेका भायर काडपाचें न्हू अशें म्हणून सांगपाचें. अरे 50 जाली ताका आतां आनी एक 10 वर्सां उरो न्ही मरे. 10 कितें मरसर उरो न्ही ते भितर. भायर येवन कितें करपाचो आहा? तेजें घर आसा? घर तर जळोवन उडयलें. बायल भुरगीं आहा ती तर आनीक खंय आसा? आं तो येवप आनी त्या चेडवाक तेजें चेडू आसा ते चेडवा वांगडा भोंवप सुद्दां म्हटल्यार चेडवाक तो दाग. त्या चेडवाक दाग. त्या चेडवाक लोक म्हणटाले हे हो गो तो तेजो चेडो तेजें चेडू गो हें. आज त्या चेडवाक कोण वळखना म्हणून बरी गजाल आसा की चेडवाचें नांव बरें सेफ आहा म्हणून. फाल्यां त्या चेडवाक सुद्दां धोका आसा. लोक ताका बोटां दाखयतले. आमकां नाका हें सगळें. आमचे मागणें आसा की सरकारान हेजें आन्सर तो सुप्रीम कोर्टान गेला पळय स्ट्रॉंग ऑब्जेक्शन घालपाचें की हो भायर सोडले जाल्यार कसो क्रायम वाडटलो, विक्टिमांक कसो त्रास जाता तो आनी जे विटनेस दिल्ले आहा तांकां